फ्रांसिस्को आयज फेस्ताच्या निमतान तुमकां कितें म्हणपाचें आहा? आयज फेस्ताच्या दिसान आमच्या सगळ्या फिरगोज भावांक दोंगरेवयल्या तशेंच मांदूच्या आयज उनुनीत परबी फेस्ताची सायबिणीचे आमचे आंपार सायबिणीचे तेच भाशेन आमचे फादर मान्युएल गमसा हेकाय बरे तेणें आमचे हें केलें ऑर्गनायज केलें आनी बरें आमकां आयज फेस्ता दिसा बरें उमेदीन धरलें। तेच भाशेन आमचो आल्बोन फादर आल्बोन हेणें एक आयज बरो संदेश दिला आमच्या सगळ्या मांदूचे फिगज भावांक आनी भयणांक। हो संदेश घेवन आमी सगळे एकमेकाक वांटून आमी एकमेकाचो माये मोग करपाक जावो आनी हे सगळे आमचे आयज फेस्ताचे सगळे आमचे कार्यावळ केल्या आमच्या पॅरीस कावन्सील तशें आमचे पॅरीस यूथ आनी सगळे आमचे गांवचे भाव फिरगोजेचे दोंगरेवयले आनी ते मांदूचे आनी तसोच आमच्या चड आनी चड आमचे फादर मान्युएल गमसा खूब आवडलो आनी आमचे तसोच मान्युएल आवडटा आनी सगळ्यांक आमकां संदेश बरो दिता आनी बरो आमचो एकवट दोंगरेवयलो एकवट केला आनी आदोशी तशेंच दोंगरेवयले आनी आमच्या मांदूचे एकवट केला आनी आमच्या फादरान आयज हो संदेश दिला तो आमी सगळ्यांक परगडूंक जावो सगळे आमचे आनी सगळे लोकांक भायर लोक आयज पळयता आमचे लंडन तशें आमचे सगळ्यांक हांव तुमकां लंडनकारांक विश करता आनी सगळे आमचे गोंयकार भावांक आनी आमचे मांदूचे भाव दुसऱ्यांनी गांवांनी आहाय तांकां हांव सगळ्यांक खुशालकायेन आमची हे फेस्ताचो आवडटा आनी तेच भाशेन आमचो मान्युएल जो आमचो भाव आमच्या ह्या गांवचो सदांच आमकां खुशालकायेन दवरता। सगळें कितेंय अडचण आयल्यार आमकां रोखडेंच यूट्यूबार घालून आमकां सगळ्यांक संदेश दिता। तुका चड देव बरें करूं म्हणटा मानकुल्यांक गोंय आमचो मान्युएल भाव। थँक्यू।